संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बलिदान भेटून तुका वागता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवे केल्या उपकारान अर्घा पाठयता आधार जोडूंक तुझे सृष्टीचा होऊन आयल्या अर्घा बलिदान भेटून तुका वागता स्तुती गीता गायनाने तुका हर्षिता तुवे केल्या उपकाराक अर्घा पाठयता आधार जोडून तुझे सृष्टीचा होऊन आयल्या सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरात तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता भक्तीपोणी आम्ही तुझे उद्धार ऐकता भक्तीपोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वासपोणी संकटांनी सांगाता मेळटा भावांत आमचो उसारून तुका परगटता करते कोणी आम्ही तुझे उद्धार ऐकता भक्ती कोणी आम्ही तुझी कीर्ती गाजयता विश्वास कोणी संकट आम्ही सांगता मेळटा भावांत आमचो उसरून तुका परगटता संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या संतोषान सौम्या आम्ही आयल्या मंदिरांत तुझ्या आम्ही जमल्या स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता स्वागत करता गीता गायता तुका वंदिता उपकार मागता कृपा जोडता तुका नावाडता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सव आमचं एकवट सदांच तुमचे सव्वे आस तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानो आज हांगासर आमकां बघता आमी कुडीन भलायकेंत आसा खावंक जेवंक पिवंक न्हेसोंक सगळें आसा आमच्या शिकपा वरवीं जानवय आसा ह्या संवसाराची ग्रेसकाय आमकां आसा ह्या कुडीची सोबाय आमकां आसा हेरांचो आदार आमकां आसा सांगात आमकां आसा म्हणून तुमी चिंता जाल्यार ते आमकां शांती समाधान जोड दिना ती तुजी म्हजी आमची आस्त न्ही ती तुजी म्हजी आमची ग्रेसकाय न्ही हें सगळें आसो न्ही जर तर पवित्र आत्मो तुजे सवय ना तर तुजे कडेन कांयच ना आनी तो पवित्र आत्मो आसा तुजे सवय तुजे कडेन सगळें आसा सक्कड आसा कांयच उणें ना देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आज प्रत्येक तरान आज आमी मागूंक वेता जायत्यांक आमकां त्या पवित्र आत्म्याच्या वैदेण्यान भरलां कृपेन भरलां सक्त्यान भरलां जानवान भरलां पूण आनीकी हांगासल्या हर एकल्याक त्या देण्यांनी बरोवंक मागणी तीच फळां आमच्या थंय हर एकल्या थंय दिसून येशें तसो पवित्र आत्मा आमच्या थंय येवन बिडार करचे खातीर जर तर मनां नितळनात काळजां पवित्र नात आमच्या कुडीन निस्कळनात तर ह्या घडये आमच्या पातका वरवीं तें वय
पवित्र आत्म्याक आमच्या थंय येवन बिडार करूंक आमीच कारण जाल्या म्हणलें समजून चिंतनांनी शब्दांनी बोगनांनी केल्लीं सर पातकां आमी वळखून घेवया मात न्ही आमच्या थंय पवित्र आत्मो नातल्या वरी या बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी नातल्या वरी हेरांक कितें एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र देवा तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनात चिंतून तोंडात उतरलो वायट आदरान वर्सलो हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवाद वरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सहस्राच्या लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदुदा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातखां बुकसर आमकां ससनच्या जिविताक पाव सोमिया कांतो सोम्या कांतो प्रेसा कांतो प्रेसा कांतो सोमिया कांतो सोम्या कांतो महिमा देवा बापा महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा येशू ख्रिस्ता महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या आबा मंगळा बापा देण्याच्या दातारा तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तान बसलेलो तो आत्मो पवित्र आत्मो मजतदार जावन आमच्या संगता सदांच आसूंक त्या वरी सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत जीवन व आमच्या पवित्रपणा वरी आनी बऱ्यापणा वरी सदांच तुका मान आनी महिमा दिवंक या संवसारांत जीवन आसतनाच तूं आमकां कृपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी पयले वासा धर्मदुत्या कृत्या पुस्तकांतलें वासा अध्याय 2 ओळ 1-11 Reading from the book of Acts of Apostles chapter 2 verses 1-11 पवित्रात्म्याचे येणे पेंतकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्ती एक सुवातेर सांगाता मेळून आसले तेन्ना एकच सणे कठीण जड वारें आयलेल्या बरी मोळबारतावन एक आवाज आयलो आणि ते बसून असलेले
त्या घरान भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो. त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हरी एकल्याचेर वचून रावल्यो. ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते प्रमाणे परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयलेले थंय आसले. ओ आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जबो एकठांय जालो आनी तांणी उलयिल्ले हर एकल्यांक आपापले भाशेन आयकतले देखून लोक सकड तटक्क जालो. ते शर्मेले आनी विजमीज जावन म्हणाले, पळया, हे उलयतात ते समेस्त गलिलियागार न्हय, तर आमचे मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे आमचे माय भाशेन आयकता तें कशें? आमी हांगा आसाव पार्थियांतले, मेदियांतले, एलामांतले, मेसोपोटेमियांतले, जुदेयांतले आनी काप्पादोसियांतले, पोंतुसांतले आनी आसिसांतले, फ्रिजियांतले आनी पेंपिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतणीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयलेले. जुदेव आनी जुदेव धर्माक आयले वरस मेळिल्ले क्षेत्रांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयन ते सांगतात ते आमी आमचे आमचे माय भाशेन आयकता. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सोबीत पावलांती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलांती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बोरी गबारान येता सोडवण तुका वासयता. घेवन येता शांती तो सांगूंक येता तुका तो बोरी गबारान येता सोडवण तुका वासयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. धांवून येता सेवको संदेश धाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवासो सस्ता बाळच्या जिणयेचो. धांवून येता सेवको संदेश धाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरवासो सस्ता बाळच्या जिणयेचो. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. दैवीक मोग दाखयता सर्गेची कृपा लाभयता जेजूच्या उजवाड चलयता सर्गेच्या राजाक पावयता. दैवीक मोग दाखयता सर्गेची कृपा लाभयता जेजूच्या उजवाड चलयता सर्गेच्या राजाक पावयता. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडतल्या दोताची वर्णो कोणा जायत ती सोबायताच्या उतराची. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 12 वोळ 1-13. 1 Corinthians chapter 12 verses 1-13. विविध आत्मिक देणी. भावांनो, पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशान तुमी नेणारी जायनये म्हूण म्हजी अपेक्षा. तुमी अनभावर्ती आसतना तुमचेच कुशे प्रमाणे मोन्या बोंब्यांक अरदान करूंक धांवतल्यात म्हूण तुमीच जाणात. त्या पासत
हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां. देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो कोणीय मनीस जेजू शिरा पडलेलो म्हणना. तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणीय मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. आनी कामाय वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण सोमेस्तातें सर्व कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या तें दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यान. अशें पवित्र आत्मो एकल्याक जाणवायेन उतार परगटचे देणे दिता, आनीकल्याक ते अर्थून विवार दिवचे देणे, एकल्याक त्याच आत्म्यातें भावार्थाचे देणे मेळटा, आनीकल्याक पिडा गूण करचे देणे, एकल्याक असर्या करचे देणे, आनीकल्याक प्रवाद करचे, तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे परकून पळोवचे देणे मेळटा, एकल्याक विचित्र भासो उलोवचे देणे, आनीकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचे देणे. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच आनी तसो आत्मो आपले कुशे प्रमाणे एकल्याक तो ती वांटून दिता. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसा आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जाता. तेच परी क्रिस्तांतय घडटा. आमी सोमेस्तांनी, जुदेवांनी आनी हेर जातींच्यांनी, स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्याते पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां सोमेस्तांक पिवान आसूं दिला. देवाचे उतार हे देवाचे वडोवडो. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्या सगळ्या जीवाला. आराधूया आराधूया आज आमच्या सर्वोद्धारा. संतोष पावया आमी संतोष पावया नव्या सगळ्या जीवाला. आराधूया आराधूया आज आमच्या सर्वोद्धारा. हालेलुया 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 दरबाराच्या सर्वेस पोरा उल्हासूया. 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 सर्वेस पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 वळ 19-23 पर्यंत. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 20 वर्सेस 19 to 23. त्याच इतर संजेर जुदेवांच्या अभियान शिस दारां दंपोवन भितर एकठांय जावन आसले. तो जेजू तांचे मदें गात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपलें कडवळ दाखयलें. सोम्याक देखताच शीस संतोशान भरले. परत्यांचेसून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचे श्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात तीं बक्षतलीं, जांचीं पातकां तुमी बक्षिनात तीं बक्षाशिनात. देवाचें उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. सोम्याक देखताच शीस संतोशान भरले.
तसो संत सदांच तुमच्या समोर आसच्या खातीर जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, देव खंय आसा? सर्गार आसा. जेजू खंय आसा? तोय सर्गार आसा. तो संवसारांत कोण आसा? ताणें धाडिल्लो पवित्र आत्मा आसा. आतां पवित्र आत्मा संवसारांत आसा म्हूण कशें कळटा? हाचे पयलें वाचता पळय तुमी चीत दिवन आयकताले तर आमकां कळटा. आतां सर भासांनी, संवसारांतल्या सर भासांनी देवाचें उतार वाचूंक मेळटा की ना? आयकूंक मेळटा की ना? म्हणल्यार सर्त कितें? म्हणल्यार सर्त कितें? पवित्र आत्मा संवसारांत आसा म्हणून एक रुजवात आमी वाचता. एफेसकारां पयल्या पत्रांत वर 6 आनी वळ 17. एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 17 कितें म्हणटा? बाचावेचें देणे बाचावेचें देणे तुमचे शिरास्त्राण म्हूण घेया. तुमचे शिरस्त्राण म्हणून घेया. पवित्र आत्मा दिता तें देणे पवित्र आत्मा दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर. देवाचें उतार जावं तुमची तलवार. जावं तुमच्या हातांत एक तलवार. पवित्र आत्मा दिता तें देणे खंयचें जावन आसा? आतां जायतीं जाणां म्हण येता ह्या जायते सेवाक हें हातेर घेवन देवाचें उतर प्रगट करना आसात की ना? तर हें देणें कोणें दिलां? पवित्र आत्मा दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर. देवाचें उतर जावं तुमची तलवार. जावं तुमची तलवार. हांगा जमून जाल्यार तुमकां हर एक ल्हानशे सवाल म्हजे आयच्या दिसा चिंतून सांगा. मात कोणाक निजाय की पवित्र आत्म्याचें देणें जाय तर हात उबारा. जाय जाल्यार मात हात उबारा. आतां हात सकला घाल. कित्याक जाय म्हणलें सांगा. कित्याक जाय तुका पवित्र आत्म्याचें देणें? हांगा कॅमेरा दवरला देखून म्हाका कॅमेरा मुखार येवंक नाका. भियान बसोंक गी. हांव हांगा देवाचें उतर आयकूंक येता म्हणून कोणाक कळचें नाका. तशें न्हय भियान हांगा येवंक गी. कित्याक तुका पवित्र आत्मा जाय? धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुजें दावंडाय भोजवच्या आत्म्या खंत मोजे. धैर्य दिवच्या आत्म्या भेमुजें दावंडाय भोजवच्या आत्म्या खंत मो. हें धैर्य जोडच्या खातीर आनी धैर्यान वय हांव जेजूची म्हणून सांगच्या खातीर मात्र जोशुआ आनी ताच्या कुटुंबा बरी सगळे म्हणजे कुटाम जेजू साक्ष जावच्या खातीर तुमी आशेतात जाल्यार खरेंच जेजूचो मोग तुमी करतात वयत तर. आनी त्या जेजू खातीर तुमी ताचे उतार दिवंक खुशी व्हरतात वयत तर. जेन्ना तुमचे पवित्र आत्मा येतलो तुमकां बळ मेळटलें आनी तेन्ना कितें जातलें? आपोस्तलाची कृत्यां 1:8 कितें सांगता? Acts chapter 1 verse 8. पण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. हें बळ तुमकां जाय गी? कसलें बळ जाय? सकत तुमकां जाय गी? कळ्ळें? हें बॉडी बिल्डर जावंक जाय गी तुमकां? पयशांची सकत जाय गी? संवसार जाणवायचे सकत जाय गी? ह्या पदवी अधिकार ती सकत तो पावर जाय गी? कसली सकत जाय? आत्म्याचे रूप घेवन सदांच आसा दैवीक शक्तीन तूं आमकां. आत्म्याचे रूप घेवन सदांच आसा दैवीक शक्तीन तूं. तुमकां बळ मेळटलें तरी पवित्र आत्मा देणें मेळटा तर मेळ्ळ्यार कितें जायचें तुवें आनी हांवें आमी? उपरांत जेरुसलेमान ऐका पुनरुरांत वाच तूं सगळ्या जुदेयान किन्नीगोळींत आनी समारियान मणिपालांत आनी संवसाराच्या पंथांत उडपींत तोट्टामांत तोक्कोटूंत आनी खंय देरे बैलांत आनी पडुकोणेंत तुमच्या गांवांनी तुमच्या गांवाचें नांवूच गुर्तू ना तुमकां. मुल्कींत मुडबिद्रींत ब्रह्मवारांत
नमस्कार टेंत हां कळल्यार पुरो कितें जातलें आतां तुम्ही म्हाका साक्ष दितल्यात तुमी तुमच्या म्हाका धर्माक साक्ष साक्ष दितल्यात. दितल्यात तुमी तुमच्या जातीक साक्ष दितल्यात तुमी तुमच्या कुटुंबाक साक्ष दितल्यात तुमी तुमच्या विगाराक साक्ष दितल्यात तुम्ही म्हाका साक्ष दितल्यात. तुम्ही तुमच्या सेवकाक साक्ष दितल्यात कोणाक कित्याक रोंबाचे त्या दुकान उलोवचे आज खरेंच तुमी जेजू साक्ष दिवंक कशी वता जाल्यार तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे आयच्या दिसा लाभतले बेभिरांत नासतना त्या जेजूक तुमी प्रगट करून कशी व्हरता जाल्यार तुमकां पवित्र आत्म्याचे देणे लाभतले उलोवंक कळीत नासलेल्यांक की आज पवित्र आत्म्याचें देणे मेळोन उलोवंक तुमकां तें देणे लाभतलें जानवाय नासलेल्यांक ती जानवाय जाय तर तें देणे तुमकां लाभतलें पूण ती जानवाय खंयच्याक उपकारा पडटली जेजूक साक्ष दिवंक न्ही गर्वान अहंकारान हांव जाना म्हणून व्हडलो जन जावंक खंयसर तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात देखून आज पयले पिटी तुमकां पयलें सांगता हांव दनपारां भरती एक वर हांगा एनॉयंटींग आसतलें कशें निरंतर स्तुती आसली सकाळीं दनपारां 3 ते 4 वरां पर्यंत निरंतर हांगा एनॉयंटींग आसतलें तेल लावणी आसतली मागणी आसतली उबे रावन भरती एक वर पवित्र आत्म्याच्या येण्या खातीर देण्या खातीर आनी फळां खातीर हांगासर हांव मागणी चलोवन व्हरतलो देखून पयलें सांगता तुमकां ती तान खान घेवन बसा ती बूक खान घेवन बसा आनी खरेंच कित्या खातीर तें देणें जाय म्हणलें तें सारकें जाणा जावन बसा ताज्या उपरांत हांगासर सेवा वाडटली सडटली 7th आनीक जायतो लोक येतलो त्या देण्या मुखांतर वडोल भावान सारकें सांगलां तुका सेवा करूंक की हांगा हाडलां तर तें पवित्र आत्म्यान हाडलां तुका विनवणेन बसयलां जाल्यार तें पवित्र आत्म्यान बसयलां तुका हांगा देवाचें उतर दिवंक विसलां तर तें पवित्र आत्म्यान विसलां हांगा तुका वाचूंक तुका दवरलां जाल्यार तें पवित्र आत्म्यान तुका फाव केलां कित्याक आयच्या पयल्या वचपान तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें ती सर देणी कित्या खातीर आवस्वर 12 1 Corinthians chapter 12:7 मात्र वाच 1 Corinthians chapter 12:7 हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी देणी सोमेस्ताच्या आदायापासून हेरांच्या आदायापासत न्ही म्हज्या गर्वापासत हें देवाचें उतर दिवचें हें देणें म्हाका लाभलां तुमच्या आदायापासत न्ही गर्वा पडूंक खंयचेंय देणें तुका दिलां आमच्या बहिणीक वाचचें तें देणें दिलां तुमच्या आदायापासत देखून हांव केदाळे सांगतना तुमकां थोड्यांक दुखता जावं पुरो हांगा येवन वाचतल्यांनी अशें वाचचें की आयकतल्यांक वाचतानाच तांकां संदेश लाभचे हांगा शिकोवन दिताना वाचतल्यांनी अशें वाचचें की ते म्हणटात कॉमा काल फुल स्टॉप पंक्च्युएशन म्हणटा आनी ताका वत्त दिवन कशें थोडे कडेन थोडे शब्द जोरान थोडे शब्द तुगे मोवाळ्यान कित्याक आयकतल्यांच्या कानान तो संदेश वचून रावचे एक देणें भाव भयणीनो गायतल्यांनी अशें गायचें की तूं न्ही पवित्र आत्मा तुज्या थंय गायतना आयकतल्यांक हो सक्त्यान भरला कुरप्यान भरला कशें मोरी पळय पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या वेळार म्हाका कशें म्हणाली म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मा संत अशें उर्बेन उमेदीन न्ही कुरवोन देखून हांगासर तुमी पळयतात म्हणजे भावान बरी शिकोवन दिली तुमकां तरणाट्यांक दितना जानवाय दितना तरणाट्यांनी कशें ती सुटसुडाय ती उर्बा ती उमेद काल हांवें सांगलें तरणाट्यांक की तो पवित्र आत्म्यान कितें जातालें आमी वचता जोएलाच्या बुकांत वचो 3 ओळी 1 आनी 2 जोएल चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 ह्या उपरांत सगळ्या मनुष्य कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो बसयलां भाव भयणीनो चिंते नाका तांकां मात सगळ्या मनशा कुळा बसयला देखून तुवें तुका सांगाचें म्हाकाय बसयला म्हाकाय जायची म्हाका मेळाचें सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो म्हजो घालतलो आत्मो घालतलो तुमचे पूत आनी तुमचे धुवो प्रावाद करते मागा तुमच्या भुरग्यांनी हांगा आसा फळ आसा आवयच्या मागण्या वरवीं पूत हांगा सेवेंत आसा आवय बापाच्या मागण्या वरवीं हांगा जायतीं भुरगीं सेवेंत आसात आज आवय बापूय तुमी मागानात देखून तुमची भुरगीं सेवेंत येनात मात्र न्ही हांगा येवंक खुशी वरिनात तुमी मागानात हेरांनी तुमच्या खातीर हेरांनी तुमच्या भुरग्यां खातीर मागाचें न्ही तुमी मागाचें
तुमच्या स्वाधीन दिला कालच्या दिसा सांगला तुमच्या स्वाधीन दिल्ल्या त्या शेळ्यांक तुम्ही सरयजे तुमची भुरगीं तुमच्या अधीन दिल्या तर तुम्ही तांकां सरोवच्या खातीर आनी कसलो सरोव कालच्या दिसा सारकें सांगलां तुमकां तरणाट्यांचेर कितें जातलें तुमचे जाणटे सपना सपनेतले जाणटे सयत म्हातारे सयत सपनां देखतले आणि तुमचे तरणाटे दर्शना देखतले तरणाटे दर्शनां देखतली भाव भयणीनो 32 वर्सां पयलें 32 इयर्स पयलें जेन्ना आमकां ह्या जाकांक रितीत दिल्ली तुमच्या तशेल्या लायक भावांनी तरणाट्यांनी म्हज्या जिवितांत कितें घडलां तें म्हाका रूप दाखोवन दिल्लें अशें जालां तशें जालां अशें केलां हें सगळें तुज्या जिवितांत घडलां म्हणून रूप म्हाका दाखोवन दिल्लें तरणाट्यांनी न्ही म्हाताऱ्यांनी न्ही भुरग्यांनी शिकोवन दिल्ली तरणाट्यांनी आमकां ह्या जाकांक देव जावं पुरो हांगाय पळय येतात तुमी हांगा 7th आसा थंय देवाचें उतर दिवंक देवान कोणाक विंसून काडला जावं पुरो हांव एकलो म्हातारो प्रायेंत न्ही सुडसुड्यांत उरले पळया 7th आसले पळया तांच्या तरणाटपणाच्या अंतर ते आसात तरणाट्यांक कितें बसयलां तुमचे तरणाटे दर्शना देखतले दर्शनां देखतले देखून तुमकां बसयलां तें तरणाटे आसतनाच दर्शनां दनियेलाक केदाळ दर्शनां मेळ्ळीं तो म्हातारो जाल्ल्या उपरांत ताजे दोळे म्हळ्यार कुड्डे जाल्ल्या उपरांत सांगा व्हडो तुमी आयकलें ताजे थंय आसलो तो आत्मो तो न्ही उलेशीं केलो म्हणून तेन्ना आज भावने फाटीं घालनाकात रिटायरमेंटाक राखा नाकात सगळें बोळ मोडटलें अंतार तुजें सगळें बोळ मोडटलें पूण हें बोळ केदिंगूच मोडचें ना तुज्या कुडीची सकत अस्कत जातली तुज्या मोतीची कितें जाणवय अस्कत जातली तुज्या दोळ्यांची दिश्टी अस्कत जातली तुज्या खाणी इल्लें कितें म्हणून आयकनाशें केपें जातलें तुजें उलोवचें इल्लें बे करून मागीर जीब पडटली तुज्या हाती कामतले तुज्या पांयांक बोळ नासतना मागीर तुगे तोंडां सालाचें पडटलें पूण ही सकत आसा पळय खंयची ती दैवीक सकत पवित्र आत्म्याची सकत ती म्हातारी जायना ती अस्कत जायना हाज्या पयल्यान सांगलां सागोणेच्या रुखा बरी बैल्यान तो चिवळ्ळ्या बरी दिसता कात सुकुल्ल्या बरी दिसता भितर सागोणेचो रूख पळयल्या ती बैल्यान कसो दिसता सुकोण कात चिवळ्ळ्या बरी वय मू सकट कोले या पांटे सुकोन जीवनातल्या बरी वय मू कातरा या चिंचे सोरूक कातरा पळया कातरूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर आमच्या पयलींच्या रिती मंदिर एक व्हडलो चिंचेचो रूख आसलो कितल्या जाणां कडेन हांवें परतलें एपडी कांडी आसा ना चिंचेच्या रुखाक आमी आपोडिना जायना कातरूंक ताजे उपरांत JCB हाडून मुळा समेत हुमटून काडचें पडलो मागीर थंय सुकोवन ताच्या वयर कितें पुराय दास्तान कस्ताळ घालून उलपयचें पडलो पवित्र आत्म्याची सकत ती जावन आसा देखून तो लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 26 आनी 40 आनी 9 सांगता सर्गींत हांव येवच्या सक्त्यान तुमी बराज्य म्हणटा देवाचें उतर ऐका लूक चॅप्टर 24 वर्स 49 म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणे हांव तुमचेर पाठयतलो तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गींत हांव येवच्या सक्तेन पळया न्ही ही सकत संवसारांतली सकत न्ही सर्गींत हांव आयल्या ती सकत पवित्र आत्म्याची सकत संवसाराची सकत न्ही भाव भयणीनो मागीर थंय फाटीये देखून आमी वाचता झेकाऱ्याच्या बुकांत वाचो 4 वर्ड 6 ही पवित्र आत्म्याची सकत तुज्या हातारांची सकत न्ही तुज्या आयुधांची सकत न्ही न्यूक्लियर सकत न्ही या तुज्या हायड्रोजन बॉम्ब्स न्ही ते ऐका ताणें म्हाका म्हळें जेरुबाबेला विशीं सर्वेस्पराचें उतर हें न्हय बोळान न्ही तुज्या बोळान न्हय पदवेन न्ही तुज्या पदवेन पगार म्हज्या आत्म्यान उलयता तो दळबराचो सर्वेस्पर देखून हांवें सांगलें सुरवेर तर तुमचें खंयचेच बोळ तुमकां लेखाक न्ही ही सकत आपणाया ही सकत तुमकां मेळ्ळ्यार ह्या सक्ते सांगता बोळ तुमचें मात्र न्ही सगळें तुमचेंच जाता कित्याक दोळ्यांक दिसना लोक विचमीत पावता खंय धांवन आयली हाका ही जानवाय म्हणून जेजू विशयान ते विचमीत पावले की ना खंय धांवन आयली ती जानवाय
खंय धांवन येतली सकत सर्गीन धांवन आयली जानवाय खंय धांवन येता सिराक चॅप्टर 1 and verse 1 सांगता सिराकाच्या बुकान 10:1 जानवाय खंय धांवन येता ऐका सगळी जाणवाय सगळी जानवाय देवा तावन येता देवा तावन येता ती सासनाक ताचे सवे आसा सासनाक ताचे सवय आसा तरी देव खंय आसा ते जानवाय खंय आसा खंय धांवन येता देखून तो जाकोबाच्या तो पुस्तकांत आमी वाचता 1:5 तुका जानवाय ना तर जानवाय दितेल्याक उलो मार म्हणटा ऐका जेम्स चॅप्टर 1:5 पूण तुमचे मदें कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागो देव सोमेस्त मनशांक उपगन आसतना उदारपणे दिता जाल्यार वडले भावान सांगले न्ही थोडे फावटी तुमी विचमीत पावता खंय तावन ही जानवाय कसली जानवाय संवसारची जानवाय न्ही भावा भयणीन जावं दी कंतारा मुखांतर जावं दी शिकोण्या मुखांतर जावं दी म्हज्या वावरा मुखांतर जावं दी खंयच्या साक्षे मुखांतर ही जानवाय संवसाराची जानवाय न्ही ती येता जानवायच्या आत्म्यांतल्यान वो जानवायचो आत्मो कोण आयझाया चॅप्टर 11:2 इसायाच्या बुकांत 11 आनी 2 कितें सांगता ऐका सर्वेस्परस आत्मो ताचेर येवन रावतलो ओ सरस्परसो आत्मो तुजे तावन आयिल्ल्या वेळार संवसारची जानवाय न्ही तुका मेळची सर्गीची जानवाय तो आत्मो तुजेर येवन रावतलो जाणवायेचो जानवायचो आत्मो आनी समजणेचो आत्मो मात्रणी हांगा जानवायन उतार प्रगट करतना आयकता जाल्यार तुमकां समजोणी दिवचो आत्मो बुद्धीचो मात न्ही समजोणी मेळ्ळ्या उपरांत गिन्यान मेळ्ळ्या उपरांत तुमकां बूद शिकोवचो आनी पदवेचो आत्मो आतां बूद शिकोवचो म्हळ्यार बुडी काणयो न्ही तुमकां बुधबाळ दिवचो आत्मो आनी बुधबाळ दिल्ल्या उपरांत त्या दैरान पदवेन तुमी रावाजे म्हणलो पदवेचो आत्मो सर्वेस्परच्या शाणेपणाचो मात्र सर्वेस्परच्या शाणेपणाचो शाणो म्हळ्यार कितें क्लेवर म्हणटा आमी शाणो बुद्धवंत सर्वेस्पराची बुद्धवंत काय तुका आसतली सर्वेस्पराची जानवाय तुका आसतली सर्वेस्पराची चुरू काय तुका आसतली कित्याक ताच्या सारकें सुरूपायचो जावन तुका रचला सर्वेस्पराचो शाणेपणाचो आत्मो आनी बिरांतीचो आनी बिरांतीचो आत्मो हो आत्मो तुजेर आसतली ही मात्र बिरांत तुका आसतली हो आत्मो तुवें ओगडावन वचो म्हणली बिरांत आमी वाचता किर्तन 51:10, 11 आनी 12 पळय आनी कितली बिरांत पळया पाताक आदारलेल्या उपरांत ह्या दाविदाक कसली बिरांत पळया तो बिरांतीन कितें म्हणटा कशें मागता ऐका Psalm 51:10-12 एक निर्मळ काळीस म्हाका रसून दी देवा पळय बिरांत कली पळया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा एक नवो थीर आत्मो म्हजे भितर एक नवो आत्मो एक नवो मात्र दिल्या पावना तीर आत्मो येवच्या वर्सा परतून ताका सोदून येनाकात मेळ्ळा जाल्यार 32 वर्सां जावन म्हजे समय तो आसा हर एक वर्सा हांव ताका सोदिना हर एक दिसा हांव सोदिना एक नवो आत्मो आनी थीर आत्मो म्हजे भितर घाल म्हजे भितर घाल तुझे मुखलो काडून म्हाका आनी भायर तो तुजे भितर आसा जाल्यार ताजे मुखलो तूं पयस वचना खरेंच वो पवित्र आत्मो तुजे तें आसा वय जाल्यार ताजे मुखलो ताजे हजारपणांत तूं पयस वचना देखून तो सिमिया आसलो देवाळांत अन्न आसली देवाळांत समेलेच्या आवय अन्न आसली देवाळांत मात्र न्ही दाविदी आसलो आनी आशेतलो रावंक देवाळांत देखून तुमकां पवित्र आत्मो जाय जाल्यार ह्या खातीर तुमी मागा तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून पवित्र आत्मो तुका सदांच ताच्या पांयां तळा हाडून दवरता संवसाराक वरिना संवसाराक केदींगच वरिना तुका पवित्र आत्मो खरोच मेळ्ळा जाल्यार तुका जागयता एखादा तूं संवसाराक गेलोय जाल्यार तुका जागयता तुजें कॉन्सेप्ट तुका जागयता तुजें अंतस्कन तुका जागयता तूं सूख करता तुका जागयता जागयल्या उपरांत तूं ओगडायताय कितें वाचलें न्ही माने तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली तुज्या मुखलो म्हळ्यार रे पवित्र आत्मो तेंच आशेता बापा आनी पुताच्या एकवटांत तुका दवरूंक कुशी व्हरता तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर उडयनाका तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका कितें मागता म्हजे रावळेर काड सिंहासन काड म्हजे रायपोट काड म्हजे आदीन दिला सगळे काड ग्रेस्काय काड पूण तुवें दिल्लो पवित्र आत्मो काडी नाका भाव भयणीनो
त्या पवित्र आत्म्या दोरीन ते सगळें सृश्टी जालां जाणात कितें तुमी तें सगळें वचून तो पवित्र आत्मो आसा जाल्यार म्हाकाच पळया सगळें काडून सगळें म्हजे तन पयस कर न्ही त्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आज कशें पुनर्निर्मित केला आनी पुनरुरांत पुनर जन्मांत पुनर जिवितांत पुनर जन्मांत पुनर मोगांत पुनर काकुळतींत पुनर कुरपेंत पुनर उजवाडांत आनी पुनरुरांत दवरला पळया. आयकताना तुमकां इल्लें किरी किरी जालें भविश्य ह्या खातीर म्हाका तुमकां पुनर्जल्म पुनर्जिवीत पुनर्संतोश पुनर म्हळ्यार समजता तुमकां परत परत्यान एगेन एंड एगेन नाका हाचे पयल्या वचपांत आयकोय आमी आतां वो जोडचें जाल्यार आमी सांगाता मेळाचें म्हणटा देवाचें उतर सांगाता मेळनासतना हांव भोवंक येता म्हाका पवित्र आत्मा दी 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 म्हळ्यार दिनात. अपोस्तलांच्या कृत्यांचा वस्तू 2 वळी 1 ते 11 आयका वयर कितें बरयलां पवित्र आत्म्याचे येणे येणे केदाळ जाता येन देणे तुका केदाळ मेळटा. आतां आयका पेंतेकोस्ताच्या परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आतां आसले. पेंतेकोस्त म्हळ्यार कितें थॉमस कोस्त म्हळ्यार तुमकां गोत्ता थॉमस डिकोस्टा म्हणून ह्या रोशन डिकोस्टा म्हणून गोत्ता आनी डिकोस्टा म्हणून गोत्ता ती कोस्ता हें पेंतेकोस्ता म्हळ्यार कितें पेंटे म्हळ्यार 50 दीस जेजू सर्गा सोडून गेल्ल्या 50 दिसा उपरांत म्हणून अर्थ. आनी पेंतेकोस्ताच्या दिसा कितें करनासली दुकरा मास रांदून आसली ना गे कितें करनासली ते समेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. ओ डान्स करतले रोसाचें कार्य न्ही गी ना गी ओकले नो रेसो रेस्पेर गी काजार असो दीस गी हे गरजेचे भाव म्हयने न्ही गरजेन देखून हांगा 3 दीस आमी सांगाता मेळ्ळ्या ते सकट सांगाता मेळ्ळे मागण्याक सांगाता मेळ्ळे थंय पाटये मागीर आपोस्तलांच्या कृत्यां 1:14 कितें सांगता Acts chapter 1 verse 14 कितें सांगता आनी जेजूची माता मेळोन जेजूची माता मेळोन थोड्यो स्त्रियोय मेळोन आनी जेजूचे बावी थोडे जेजूचे भावी मेळोन तांचे सवे आसले अशें ते एका मनान खळा नासतना मागणे करीत आसले. मागणे करीत आसले मागणे नासतना पवित्र आत्मा ना भावा भयणी काल हांगा 3 दीस येवन मागणे जालें म्हाका पवित्र आत्मा मेळ्ळो ह्या मेळोंक ना म्हणून न्ही खळा नासतना मागास जाय दैर सुखय नासतना मागाचें म्हणटा लुकास एवंजेला 18:1 मेळटा पर्यंत मागाचे दैर सुखय नासता दैर सुखय नासता सदांच मागणे करीत अरे सदांच न्ही खंय एक दीस देखून हांगा अवकाश करून दिला तुमकां 7 दीस मागणे आसा हांगा उन्ने म्हळ्यार 3 वरां तरी आसत खळा नासतना दैर सुखय नासतना सदांच मागाचे म्हणटा देवाचें उतर. पळया न्ही तुमकां ती तान आसा बूक आसा जाल्यार खंडीत इल्ली सोंसणीकाय आसा जाल्यार खंडीत जावन तुमी जोडूंक शकतात आपणावंक शकतात त्या देण्याक म्हणजे पवित्र आत्म्याक ताजें येणें खंडीत तुमचें थंय जातलें. आतां पाटी वच आनी वास तेदवा एकासाणे कठीण सडवारे सांगाता मेळिल्ल्या वेळा मागण्या सांगाता मेळिल्ल्या वेळा एकचपणे कठीण सडवारे आयिल्ले बरी पण एका मनाचे जावन मागताना भावडताना मागताना आज पळय आज कितलो लोक आयला म्हण पळोवंक कोणी आयला तर कांय जायना हांगा आयिल्ली आमी एका मनाची जावन भावडताना खंडीत मागताना देखून हांवें सांगलें आज पयले फावटी म्हाका सकाळीं देवान म्हज्या मतीन घालें ती 1 वर अशें चलोन वर म्हणून हर एकल्याची तान बागा जाय आनी भूक थांबा जाय आत्मीक तान आनी आत्मीक भूक सगळें उक्तें जाता मागण्यांत बंद आसलें सगळें उक्तें जाता एका मनाची जावन आमी मागताना बंद आसलें फायल उक्तें जाता वय जायतीं फायलां आसात खंय तुमच्या ऑफिसांतली न्ही बंद दवरलीं कित्याक बंदूच आसलीं तूं आनी हांव आमी मागनासलीं देखून कशें पळय तुमी तुमचे फायल ते ऑफिसांत आसा परत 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 वचून ताजे मुखार बसतात आनी सांगतात ओपन करतात की ना
तू ताणें बंद केलें तूं ओपन करता की ना तरी कितें करीचें ताणें ओपन करीचें जाल्यार सांगाता म्हणून मागास सगळें उक्तें जाता आनी कठीण सडवारे आयिल्ले बरी मळबार एक आवाज आयलो आणि ते बसून असलेले त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो त्यो विंगड विंगड सावन तांच्या मदल्या कशें पण हरये बसला कडेच मागता मागतानाच मळा बुकतें जाता आकाश उक्तो जाता आनी जळच्या उज्याच्या जिबे रुपार देंवन येता. कोण मॅथ्यू चॅप्टर 3 and verse 14 गी तो देवा थंय तुमच्या सपाटी परतून असो गुर्त म्हण हांव तुमकां उदकांत स्नान दिता पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट बलिश्ट ताच्या पांयाच्यो वाणो वावूंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. उज्याची जीब म्हण थोड्यांक सवाल उपजोवंक पुरो काल भावान ताजी शिकोवन दितना सांगलें न्ही थोड्यांक मान्ना म्हळ्यार कितें आनी सन्ना म्हळ्यार कितें आनी हें म्हळ्यार कितें तें कितें म्हळ्यार थोडे शब्द मात तांकां ताचो अर्थ जाय न्ही. हांगा पेंतेकोस्त परबे दिसा कित्याक उज्याच्या जिबे रुपार पवित्र आत्मो देंवन आयलो पयलेंच सांगा बरोवन घाला सांगून दिला तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. म्हळ्यार पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार उज्या बरी तुमी जातले उजोत जातल्या तुमी. उजो कितें करता थोडे फुडें तुमी म्हाका पळयता तांकां उजो जाल्लो उजो पेटुल्लो तुमी चिंतात वा हाका कितें आज उजो पेटला वो उजो ताजो उजो म्हजो उजो न्ही तुमचो गुजो सारको करूंक तुमी जावं बरो हें कित्याक हाज्या कंट्रोलार ना गी हांव ताच्या कंट्रोलार आसा न्ही तुमच्या कंट्रोलार तो येता ना हांवें ताका कंट्रोल करचें न्ही ताणें म्हाका लूक चॅप्टर 12 verse 12 कितें म्हणटा आयका तो येता ना कितें उलयचें तें तो तुमकां कळीत करतलो म्हणटा आयका लूक चॅप्टर 12 verse 12 तुमी कितें म्हणासय तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये कित्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो. देखून आमी कितें म्हणा जाल्यार तें ताणें शिकयलां ताणें म्हणा. पयर आमच्या बाबा हाणें रिक्षान सांगल्या बरें मागीर घरा गेल्ल्या उपरांत तितली कांतवणी आसा हांवें तशें करून तांचें मन दुखयलें ना देवाचें उतर सांगता तूं उलयल्लो न्ही हांव उलयल्लो तुमकां जावं पळय तुमी मतीन दवरूं येतात पण हांगा देवाचें उतर दिवन सकल्या येताना खंयच्या हांव मतीन दवरूं आसना. थोडी म्हणटात आज कितें बा उजो पेटलो तुका ते कस्ताल काडच्या खातीर ते मेळ्ळें उलपोवच्या खातीर तुका दोन परत बंगार नितळ केल्ल्या बरी नितळ करच्या खातीर तो पवित्र आत्मा येतलो तो उज्यान आनी पवित्र आत्म्यान तुमकां स्नान दितलो. तो उज्याच्यो जिबो देंवन आयल्यो त्यो विंगड विंगड सावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून हळे रावल्यो. पळया न्ही जिबो तेत्तू पूण विंगड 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 हर एकल्याच्या तकलेर खंय येवन उबे रावल्यो तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. हर एकल्याचेर म्हळ्यार तकलेचेर म्हळ्यार कितें समजलें तुमकां जन्वायेन तुज्या बरमनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा जन्वायेन म्हज्या बरमनाक म्हज्या कोरपेन भर म्हाका ऑप्शन तर जानवायत भरता तो आमची मनां उजवाडयता. पयलें सत उगड्या पेन जाय जाल्यार तें उतार वचून तुज्या मनांत खंसाच जाय ते जाणवाय तुज्या मनांत बरोच जाय आनी काम पवित्र आत्म्याचें मागीर तुमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान मुखार ते वाच समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सक्ते अरे प्रमाणे आत्मो दिता वाचा सक्त म्हळ्यार कितें उलोवचें सकत हांव भिकूर जावन आसलो भाव भयणी 16 वर्सां सेमिनारांत आसा जाल्यार 5 वर्सां ह्या जाग जावन आसल्यार म्हाका उलोवंक म्हाका भिरांत आसतलें लोकां मुखार येताना हांव कामतलो पण हांव तुमकां सांगता आतां कितलोय लोक कोणाय की म्हजे मुखार तुमी दवरा हांव कामचो ना ते कामतले वाचा सकत उलोवची सकत ही म्हजी सकत तुजी सकत न्ही ती ताची सकत तांकां वाचा सक्तीन ताणें कितें केलें परकी भासांनी ते उलोवंक लागले. तांच्या भासांनी म्हजी भास तुमकां परकी तुमची भास म्हाका परकी उलयल्या रे हांवें तुमकां सांगलें सुरवेरेत आज पवित्र आत्म्यान सगळ्यांच्या तांच्या भाशेंत देवाचें उतर परगट जायशें केलांगी ना वाचूंक केलांगी ना बरोवंक केलांगी ना जाणा जावंक केलांगी ना
संवसारांत ते प्रिंटींग मिशीन सुरू केल्ल्या उपरांत सगळ्या संवसारांत हायेस्ट प्रिंट जाल्ले बूक कितें जावन आसा जाणात कितें तुमी पवित्र पुस्तक म्हणजे पवित्र बायबल. देखून हाजे पयलीं म्हणजे शिकोवण्यान हांवें तुमकां सांगलें आसा न्ही ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪ್ರಪಂಚದಲ್ಲಿ ಯಾರಿಗೂ ಇಲ್ಲ. ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸುವ ಶಕ್ತಿ ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ ಇದೆ. कित्याक हो कोणाचो बूक? ही सुवार्ता पवित्र आत्म्याची सुवार्ता. ॲक्ट्स ऑफ द अपोजल्स तातूंत प्रस्तावनांत तुमी तिक्के ऐका. तें आसा बरयलां हे पेंतेकोस्ताच्या दिसा धर्मदूताचेर तिसरें चरण. ह्या पुस्तकान सविस्तार तरान वाचूंक मेळटा जाल्ल्यान हाका पवित्रात्म्याची सुवार्ता म्हणलें नांवें दिलां. बरें बरयलां. सबाजान आमी प्रस्तावान वाचयना. परत्यान वाच कितें नांव दिलां? ह्या पुस्तकान सविस्तार तरान वाचूंक मेळटा जाल्ल्यान हाका पवित्रात्म्याची सुवार्ता म्हणलें नांवें दिलां. काम पवित्र आत्म्याचें बाबा. पवित्र आत्म्याचें ध्यान आसतना कोणाकच सुवार्थ प्रगट करूंक जायना. आनी एखादा वेळ तो करता जाल्यार तो सुवार्थ प्रगट करना, ताजो स्वार्थ मात्र तो प्रगट करता. हें तुमच्या मतीन कशें या? कोणीय तो सेवाक जावन दी, जर तो पवित्र आत्म्यान भरला तो सुवार्थ प्रगट करता. आनी खंयचोय तो सेवाक आपूण सेवाक म्हणून सुवार्थ प्रगट करिनासतना ताज्यो तूं काणयो गी, ह्या चुटकुलांक गी, ह्या संवसारी गजाल्यो गी, तुका गिरेस्त करूंक गी, ह्या तुका आनी कितें संवसारी रितीन कितें तुका जाय जाल्लें जोड दिवंक गी, तेंच उलोवन रावता. तें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही. देखून आज प्रॉस्पॅरिटी कल्चर मस्त वाडला. धांवतात कुडीक संबंद जाल्ले पुरे गरजो काणये लोक धांवतात. तें पवित्र आत्म्याचें काम न्ही. पवित्र आत्म्याचें कामच सुवार्थ प्रगट करचें काम, सेवकाक वाचा सकत दिवचें काम, जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन जिवचें काम, खंय गेल्यार सुवार्थ धैर्यान प्रगटचें काम. देखून हांगा मुखार आमी आयकता परकी भाशेन ते उलयतले जाल्यार संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत सुदैव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले. सक्कड आसले, पयस पयस जावन आसले. कशें पळय तुमी हांगा आसा पयस पयस जावन आयल्यात. देखून थोडीं नांवां हांवें काडलीं म्हज्या मतीन उड आसा काय इल्ली. आज आमी तशेंच जमो जाल्या. देखून ते वाचून आमी थंयच सोडचें नाका. आज त्याच रितीन हांगासर आमी जमो जाल्या. देखून हांगा जमो जाल्लो उद्देश वचूं जाय जे म्हणल्यार म्हाका सकाळीं देवान दाखोवन दिला. आज हांगा जमो जावन एका मनाचें जावन आमी मागता आसतना, त्या ध्याना खातीर आमी मागता आसतना आज सर्ग उक्तो जायचे आनी पवित्र आत्मा देवान येजय. महात्मे जायत्यांक तें देणें मेळाजय आनी त्या उपरांत जायत्यांक धैर्य, बळ, भलायकी, शांती, समाधान मात्र जाणवाय गिन्यान समजणी मात्र न्ही. ह्या देण्या मुखांत कितें देणे आतां आमी आयकूंक वेता, ह्या फळां आमी आयकूंक वेता, तें सक्कड आमची जायचे. त्या भाशेंत ते उलयताले. आनी खंय जावन आसलें आयका. तांणी नांवांय दिल्यात. ती नांवां आसतना तुमकां ती तांच्या गांवची नांवां, आमच्या गांवची नांवां ते आयकतात आनी ते आसतात. तांच्या गांवची नांवां आमी आयकतना पंप्यांतले, पोन्सांतले, आनी काले बिळांतले, आनी काले पापयांतले, बाबिलोनांतले, फ्रिजांतले. ताका फ्रिजांतले तुड आसायले. थंय बरयलां फ्रिजांतले. हांगा बसल्या ताका उडास फ्रिजांतलें कोणें काडलें कोण ना. आनी खाबाटांतलें नांगे न्ही. वाचतना आमकां नांवां आमी ती मोती धरता. नांव सारकें वाचना. नांवां सोडा. सर गांवच्या लोकांक, सगळ्या संवसाराकच उडो आयकून येतो तुमकां. कितें सांगलें? सगळ्या पयली वळ कितें वाचली ती? संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत सुदैव. संवसारांतल्या हर एक गांवच्या भक्तिवंत. देखून काली हो पवित्र आत्मा काले प्रायवेट प्रॉपर्टी क्रिस्तांव म्हणल्यांक ह्या पेंतेकोस्त सभेंत आशिल्ल्यांक सगळ्यांक गरजेचो. ती नांवां वाचून काड.
हो आवाज आयकून लोकांचो ओडीक समो एकठांय जालो आनी ताणें उलयल्लें हर एकल्याक आपापल्या भाशेन आयकतलें देखून लोक सकट थटाक जालो वय कित पडे नेंगी हो काल मुसारका उलोवंक जाय थट्ट करून हांगा अशी साक्ष दिताना आमी वीज पावना हांगी परच्या आमच्या वस्तेरेत्र वेळार तें धाकटें भुरगें आवरेल ताणें 7 कीर्तना अशीं तो कांय ना चिंतूंक जायना अशें सांगून येता हांवच वीज पावलो ಈಗ पवित्र आत्मा ताजें काम करतना भाव भयण कोणा मुखार उलयतना या कोणा कितें देणे दिवन त्या देण्या मुखार तो काम करतना आमी विजमीत पावता हांगाय लोक विजमीत पावता ते तटक्क जाले म्हणटा देवाचे वता आनी ते शिरमेले आनी विचमीत जावन म्हणाले पळया हे उलयता ते समेस गलिलियागार न्हय हे उलयतात न्ही आमचे मदलेत न्ही आतां जेजू विशयान तशें सांगलें ना हो नाजरांतलो न्ही हो जुजू सपूत न्ही हो मोरये सपूत न्ही हाजे भाव हांगा आसात न्ही हाका खंय जावन आयलें मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 16 सांगता खंय जावन आयली ती जाणवाय मॅथ्यू 3 वर्स 16 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मा एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो आनी लुकास एवंजेलिस्ट 4:18 ही जाणवाय खंय जावन आयका देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा तो प्रेरक आत्मा ताजेर आसा देखून दुर्बळ्यांक बरी खबर तो दिवंक शकलो ताणें म्हाका अभिषेक केला होय त्या पवित्र आत्म्यान ताका अभिषेक केला बरी खबर दिवंक आनी कितें करूंक बंदेंत असलेल्यांक होय सुटका सबार्थाच्या बंदपासांत असलेल्यांक सुटका दिवंक कुरड्यांक दिस मात न्ही आत्मीक रितीन कुर्डे जाल्ल्यांक आत्मीक दिश्ट जोड दिवंक दंडसतेल्या सावकास कोणाक दंडसलां कश्टिलां आनी तांकां भाग्य अशें केलां तांकां सुटका दिवंक स्वतंत्र करूंक आनी सर्वेच परां दया माया दाखोवचे वरस पसारूंक म्हण आनी सरस्वराची दया माया वरस प्रसारूंक म्हळ्यार तुमकां दया राखोन आसा काकळूत राखोन आसा म्हण तें परगट करूंक पवित्र आत्मा दुस्पट आयिल्ल्यान कितें करता एकवटायता भाव भयणीन पूण आनी एकलो आसा ताजें कामूच दुस्पटावचें तुज्या मतींत एकला अशें चिंता आतां हांगा बरें 1.5 वरां उलयल्ल्यान खंय तुका दुखोवन उलयलें तें तुज्या मतींत तुका दाखोवन दिता आले ताणें तुका तशें म्हळें तेंचो तुका कांतयता आनी तुका वय तें ताजें काम कोणाचें संवसाराचें अधिपतीचें काम पवित्र आत्मा तो गतीत वेताना तो म्हणटा तुका राखोन आसा तुकाच तूं कालतो कर तुकाच तूं बळो कर तुकाच तूं सादो कर तुकाच तूं वय देवा मुखार आनीक ल्हान कर पळय कोणें तुका दुखयलां तांच्या मुखार तो तुका उबो करतलो हें नाका तुमकां आज तशें आमी गेजे भाव भयणी देखून ताच्या दुसऱ्या वचपांत आमी वाचता कोरिंथकारां पयलें पत्र अवस्वर पयलें पत्र अवस्वर 12 आनी वळी 1 ते 13 आयका वयर कितें म्हणलां विविध आत्मीक देणी देखून हो आत्मो तुका दितना सकट तुका दिना हांगा पळय सगळें काम एकल्याकच दिलां हांगी देखून हांवें केदार सांगचें तुमकां कितें कितें करूंक सांगलां तें मात करा दुसरें करूंक वचनाका नाजाल्यार आमकां अधिका प्रसंगा म्हणटा आमी दुसऱ्यांच्या कामांत आमी हें दाय घालता या दोय घालता तर ते अधिका प्रसंग हांगाय तो दिता विविध देणी दिता ताच्या पयलें तो पवित्र आत्मा आसा वयता तुज्या थंय आयका भावानो पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयान तुमी नेणारी जायनाये म्हूण म्हजी अपेक्षा तुमी अनभावार्थी आसतना पवित्र आत्मा नातल्या वेळार आमी अनभावार्थी आमी करचे अनभावार्थ्यां बरीत आमी जिवचे अनभावार्थ्यां बरी जर तर तुमच्या थंय पवित्र आत्मा ना जें कितें अनभावार्थी करतात तेंच तुमी करतात तांच्यो कितें रिती रिवाज्यो कायदे कानुना म्हळ्यार तांची फेस्तां परबो तांची कितें पुंश येता तशें तुमी तांचे बरीत करतात पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार तुका अनभावार्थ्या बरी जिवंक सोडिना अनभावार्थ्या बरी कितें करनासल्यात तुमचेच कुशे प्रमाणे तुमची खुशी करनासत म्हाका वसोंक जाय हांव येता ती म्हाका करूंक जाय करता हांव म्हाका पळोवंक जाय हांव पळयता म्हाका हाडूंक जाय हांव हाडटा म्हाका दवरूंक जाय हांव दवरता तुमचीच खुशी करतात मोन्या बॉम्ब्यांक आराधन करूंक दावन अनभावार्थ्यांक आसात मोनी बॉम्बी ते देव न्ही भाव भयण परकी देव मोनी बॉम्बी ती सतान आनी आत्म्यान तुका मागणें करून खऱ्या निजा देवाची वळख पवित्र आत्म्यान तुका करून दिल्या तर खंयच्याच बॉम्ब्या मुखार खंयच्याच मुर्त्या मुखार खंयच्याच इमाजे मुखार खंयच्याच रस्ने मुखार तूं सरपडना रस्ने मुखार हें वो शब्द मोनांत कंसया खंयच्याच रस्ने मुखार तूं सरपडना
आता हे कसं तुम्ही मानून घेतल्यार रसने मुखार आमी सर पडोवंक ना. देवसा रस नंगे रसणार सांगा. देवसार रस नंगी ताका रसुल्लो गी ताची सृश्टी केल्ली गी तो आसुल्लो तर ताज्या मुखार. पूण जेजू रस नंगी रसणार. रसलेल्या हर एका वस्तून ताजे जावन जेजू मुखार मात्र तुम्ही सर पडयत. जेजू मुखार मात्र आम्ही सरपोट येत. जेजूक मात्र आम्ही मान महिमा आराधन करियेत नाही खंयच्याय रसनेक. आणि ज्या घडये तुम्ही खंयच्याय रसनेक नमस्कार करतात आराधन करतात सत मानतात खंयची रसने ते जाऊन दी आम्ही अनुभव वाटते. कित्याक पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तेन्ना तुम्ही स्वतान आनी आराधन कर. स्वतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर. स्वतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आत्म्या आराधन कर. तशें सांता मुखार मरिये मुखार या खंयच्याय भाग्यवंता मुखार आमी सर पडटा तर ती जावन आसा अनुभव वाटतेनी करची करणी. पवित्र आत्मा नातल्या वेळार तुमी अनुभव वाटत्या बरी जीवन आशिल्ल्यात म्हणटा देवाचे उतार. आता त्या पासत हे हांव तुमकां सांगूंक हांव तुमकां सोदतां. सांगूं सोदतां देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो आ. कोणी मनीस जेजू शिराप पडलेलो म्हणना. हांगा कोणाक मुखार दवरून आमी उलयता कित्याक खंयच्या प्रेरणान हांगा उलयता. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान बरलो मात्र कितें म्हणटा मुखली वळ तेच बरी तेच बरी. पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविने कोणी मनीस कोणूच जेजू सोमी म्हूण सांगूंक जेजूस स्वामी म्हूण सांगूंक शकना. एका जाग्यार निरंतर हर एका शिकवण्यांत हर एका कंतरांत हर एका मागण्यांत आराधनांत विनवण्यांत हांगासर तो पवित्र आत्मा आमकां परत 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 जागयता आनी सांगता जेजू जावन आसा सोमी. तो एकलोच ताच्या बागा दुसरो ना. हें पवित्र आत्म्याचें काम. आनी तें तुका सत कळीत जाल्या उपरांत हें सत उगडापें करच्या खातीर हेरांक कळीत करच्या खातीर चवथ्या वळीन ताणें बरयलां विविध देण्यानी तुका तो बरताय का. आत्मीक देणी विविध देखून हें सत जेजूस स्वामी तो एकलोच देवाचो पूत सो मनीस हांव संवसाराक आयला तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर रगत व्हांवन कुर्सार मरून परत जिवन जावन सर्गाक सोडून गेला महिमेवन जाला म्हणून हें सत रुजू करच्या खातीर पवित्र आत्मा तुका विविध देण्यांनी नेटयता. कसली ती देणी पूण एकच मोतीन दिता दिवचें एका सत्म्यान. देखून म्हाका दिल्लें देणें तुका दिल्लें देणें त्या सत्म्यान दिलां जाल्यार ही देणी कॉम्प्लिमेंटरी म्हळ्यार हांव त्या देण्या विरोध तो म्हज्या देण्या विरोध ना. आमी एकलो आनी एकल्या कितें करता कॉम्प्लिमेंटींग म्हळ्यार सपोर्टींग म्हळ्यार मुसांनी इल्लेले मोव हाडून सगळे पळयंत मोव हाडून दवरलेल्या बरी. हर एक मूस कितें हाडून येता. कितले मूस आसात 2 4 1000 आनी 1000 आसात हय मू. पूण ते कितें हाडना तो हर एकलो या बरी तुवें आनी हांवें आमी सत रुजू करूंक आसा. आनी पवित्र आत्म्याचें काम तें कशी करता. सेवाय वेगवेगळ्या तराची सेवाय आसा. आसात विविध तरेची सेवा. हांगा देणी आसात देणी हेरांच्या आदाया पासत सेवाय हेरांच्या आदाया पासत. ऐका मुखार पूण एकच सोमयाची आमी सेवा करता. वय सेवा तर मनशांची न्ही सेवा सोम्याची. ह्या देण्या मुखांत जायची सेवा सोम्याची. आनी कामाय वेगवेगळ्या तराची विविध आसा. कामां आसात. पूण समेस्ता थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. देखून तूं पळय न्ही हांगा कोणा ती पळय ती कामां दिल्यान तुमकां ती तुमी कामां इतले उर्बेन करतात उमेदीन करतात. तुमी करतात की पवित्र आत्मा करतात. कोणाक जसो करो मोग आसा पळय ती मात करूंक शकतात. उरलें सुकोवन घालून येतात. खंय हांव एक फावटी बरो खंय एक फावटी तुमकां जागयता मागीर तुमकां उडास येता वय न्ही गी हांव 7th आसा न्ही गी अय्यो म्हणून जाता मागीर. पवित्र आत्मा आसा जाल्यार ती सेवा तुमकां करूंक आसा म्हणून जागयता भाव भयणी. तुवें वचूंक आसा तुवें पावोंक आसा. ती सेवा समज तांच्या आदाया पासत. उरलें कितें आसल्यार तुवें देगेक दवरूंक आसा. ताका 7th आसल्यान तिके समजून घेवचें ती सेवा तुजे पासत न्ही समज तांच्या आदाया पासत.
हर एकल्या ते दिसून येता ती पवित्रत्म्याची देणी समेस्तच्या आदायापासत म्हण दिल्यान ते अशें पवित्रत्मो एकल्याक जाणवायन उतर परगटचें जाणवायनातल्यार काले करूं जाता पयलें देणे जायचे जाणवायचे आनी 32 वर्सां पयलें हांवें मागलें तेंचें एकच जेन्ना त्या रेतीर आमकां लायक भावांनी ती रेतीर चलोवन व्हेली आमकां ह्या जाकांक हांवें मागलें एकच भाव भयणीनो ह्या भावांक आसली ती पवित्र पुस्तकाची जाणवाय म्हाकाय दी देवा ती जाणवाय कानी तुजे उतार परगट करूंक हांव कशी व्हरता म्हणून एकच मागलें हांवें आनी खरेंच ताणें म्हाका दिला त्या घडयेंत ती जाणवाय वाचतना ती जाणवाय जोडून आसा ती जाणवाय सबार रितीन तुमकां शिकोण्यात दिल्या मात न्ही कांतारां मारिपाक दिवनूच आसा आमच्या वावरांत ती तुमकां पळोवंक मेळटा जाणवायनातल्यार आमकां काम करूंक जायना थोड्यान म्हणटा आयक मंडेसारी जी मारे कित्याक म्हणटात तुमी आयकोन आयक मंडेसारी जी मारे म्हळ्यार कालें अर्थ कितें सोड ताका तो पिसो म्हणटात कितें अर्थ कितें पिसो म्हळ्यार कांय नातलो सोफी म्हळ्यार जाणवायन बरयल्लो सोफा या सोफिया म्हळ्यार कोणाक नांव आसा जाल्यार सोफिया म्हणल्यार अर्थ जाणवायन बरयल्लो तेंचो सोफी उलटा पिसो कोण किर्तन 14 आनी वळी 1 सांगता जाणवायनातलो ऐका किर्तन 14 आनी वळी 1 पिसो आपल्या मनान म्हणटा देव ना कित्याक देव ना म्हणटा ताका जाणवायना जाणवायाच्या अभावा हाज्या पयलीं आयकलां न्ही होसेया चॅप्टर 4:6 गी होसेया चॅप्टर 4:6 गिन्यानाच्या अभावा वरवीं तुमी कितें फटोवन पडल्यात म्हणटा ऐका गिन्यानाच्या अभावाक लागून गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परतेचो नाश जाता आज ह्या जाणवाय नासल्या वरवीं पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासल्या वरवीं मॅथ्यू 22:29 कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नासलेल्या वरवीं फटोवन पडल्यात म्हणटा ऐका जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून देखून हांगा तुमी शुक्राचे आनी सोनवारचे येताना हें मतीन दवरनी म्हाका जाणवाय जाय म्हाका आनी जाणा जावंक जाय जाणवाय म्हळ्यार कितें म्हणजे पयलें कंता जाणा जा मनशा देवाक स्वर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं जाणा जा म्हळ्यार ती जाणवाय तूं जोडू आज निजाकी सांगून हांव देवाक वळखता जेसूक वळखता पवित्र आत्म्या वळखता त्या जाणवाया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या त्या देण्या वरवीं जाणवाय म्हणल्यार देण्या वरवीं आनी ती जाणवाय आटापून आसा लिपोवन आसा पवित्र पुस्तकांत ती जाणवाय ताणें म्हाका जोड दिल्ल्या वरवीं खऱ्यांनी जा देवाक हांव वळखता न्ही संवसारी जाणवाय वरवीं 16 वर्सां सेमिनारींत आसून त्या संवसारी जाणवायन हांव देवाक वळखोंक ना 5 वर्सां एक ह्या जाग जावनी ह्या जागाचें काम करनी संवसारी जाणवाय जोडून हांव देवाक वळखोंक ना पण पवित्र आत्म्याच्या ते देण्या मुखान जाणवाय म्हणल्यार देण्या मुखांतर आनी पवित्र पुस्तकांतली जाणवाय ताणें दिल्ल्या वरवीं आज देवाक हांव वळखता आनी देखून तुमकां ह्या प्रमाणे हांव चलोवन व्हरता गरजेचें भाव भयणीनो तुमच्या भुरग्यांक तुमी इस्काला धाडटात कित्या खातीर धाडटात तांणी वचून बसाचे उठोन येजे न्ही बांक गुण कर कित्याक धाडटात मार्क्स पळोवन तुमी काकाली अरे सबार जाण तुमी आवय बापाय मार्क्स पळोवन तुमी खूश पडटा पूण कितली जाणवाय ताणें जोडले कितली बुदवंत काय ताणें जोडले कितली चुरू काय ताणें जोडले तें कित्याक पळयनात हांवें सांगलां सबार जाण ओम साळे वंगा बाबा आसा रिशोन आसा ताका शिकोवंक म्हणूनच ना उक्त्यान सांगता हांव पूण ताका हांव मेळ्ळो ताजे सांगेन मागणें जाल्या प्रमाण रिशोन तुका खंयचें करूंक जाय म्हणून विचारतना म्हाका शिकोवंक नाका फादर मागीर कितें करूंक जाय प्रॅक्टिकल कितें करूंक जाय इलेक्ट्रिकल म्हाका लायक फादर पळय न्ही गी ती जाणवाय जोडूंक तो कशी व्हरता कोणाक संगीताची जाणवाय कोणाकी अशें जावं पर कार्पेंट्री गी इलेक्ट्रिकल गी प्लंबींग गी आज कोण न्ही जाय की सर्ट जोडटात तुमकां कळीत आसा भाव भयणीनो इंजिनियर जाल्ले जोडिनात इंजिनियर जाल्ल्यांक सांबाळना कोण पळय इलेक्ट्रिकल बरें काम करता कोण बरें प्लंबींग करता कोण बरें कार्पेंट्री करता आनी कोण पळय बरें पेंट करता तांकां दिसाक 1200 रुपया सांबाळ म्हयन्याक कितलो जालो लेगला कितलो जालो 36,000 जालो 36,000 आसा गी शिकलेले इंजिनियरांक ते लुटता जावं पुरो धाकटेर लुटता जावं पुरो साबार जाणांक हें कळीत ना
देखून खंयची ती जानवाय आतां ती संवसाराची जानवाय जावं पूण हांगा पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कसली जानवाय दिता, कशें उतार परगट करचें म्हणली जानवाय मुखार बरयलां थंय. आनी एकल्याक ते अर्थून विवार दिवचें देणे. लोकांक समजायचे भाव भयणीनो. देखून खाली उडास काडलो भावान, उलयतल्यानी अशें उलयचे की आयकतल्याक आनी की आयकाय म्हण जायचे, आयकतल्यानी अशें दोळे सोडून आयकचे. कालचें शिकोवन तुमी आयकल्ल्या बरें, हांव सगळ्यांक पळयलां. कालच्या मिसाच्या शिकवण्या वेळार म्हजी दिश्ट सगळ्यांचेर गेल्या. अशें देखून नॉन स्टॉप तुमकां काल आयको मेळ्ळा. समजोवच्या रितीन उलयचे. एकल्याक त्या सत्म्या थंय भावार्थाचें देणें मेळटा. आनी काल देवाचें आयकल्या पण आमच्या थंय कितें उत्पन्न जायचे? राग नाही, द्वेष नाही, मोसोर नाही, भावार्थ उत्पन्न जायचे. त्या दाळ मात तें पवित्र आत्म्याचें काम. तुजे थंय ते उतार भावार्थ उत्पन्न करता जाल्यार पवित्र आत्मा तें काम करता. आनी एकल्याक पिडा गुण करचें देणे. पिडा आतां पिडा म्हणटा खाली कुडीची पिडा आमची चिंती नाकात. हांगा इनर हिलिंग रेटेड पळोवं 14 तारीख येता हांव 18 तारीख म्हणून आसा. कितली तुमची जिवाची पिडा आसा म्हणल्यार तुमकां कळटा. 19 शिकोण्यांनी आतां ताजे उपरांत जुलयान ते डेलिव्हरन्स रिट्रीट आसा. 19 शिकोण्या आसात. कितली तुमची आत्म्याची पिडा आसा म्हण तुमकां कळटा. आज आमी पिडा गुण करचे म्हणटना खाली कुडीक संबंध जाल्ली पिडा मात्र मुखार जाता. तुज्या जिवाक कसली पिडा लागल्या? बिरांत कावजेनी आकांत आतूर राय मात्र उणेपण हस्कत काय जाल्ली पुरे गडिता मतीन दवरन कुरवून कुरवून व्हडलें वजंत माथ्यार दवरन ही पुरे पिडात मात्र न्ही. ती सैतानाचें तुज्या आत्म्या काडिल्ली पिडा पातकांच्यो वडण्यो समयो आशा मात्र न्ही. व्हडलो सांगलें न्ही की आपल्या आवयक कळीत नासतना ताणें साक्ष दिताना ताच्या आवयक कळ्ळें म्हणून तो वडटलो सिगरेट्यो, तो पियेतलो सोरो म्हणून पळय मू. तशें साबार जाणांची आत्मीक पिडा जायती आसा, देवाक कळीत आसा. पूण हांगासर देवाचे उतर ती तुका दाखोवन दिता. तुज्यो वडण्यो कितें, तुज्यो आशा कितें, तुज्यो कितें म्हणटात ताळण्यो कितें, तुजी दिश्ट कितें आनी तुजें आयकोवचें कितें, तुवें उलोवचें कितें, तुवें करचें कितें, तुवें वेचचें कितें, केल्लें कितें, जेविल्लें कितें, पुराय सगळें. पिडा गुण करची म्हळ्यार अर्थ तो बाब म्हण. हांव देखून तो खाली कुडीच्या पिडेक हांव मुखार दोन उलयना. ही पिडा काडीचे पयले देखून इनर हिलिंग रेटेड कोणाचें जावना जाल्यार बेगीन करा. डेलिव्हरन्स कोणाचें जावना जाल्यार बेगीनच करा. त्या मात तुमकां आत्मीक वाडवळ जाता. आनी मुखार एकल्याक असर्यां करचें देणे आनी एकल्याक प्रावाद करचें. पळय विविध देणी आसात. तिसऱ्याक प्रेरक आत्मे पारखून पळोवचें देणें मेळटा. एकल्याक विचित्र भास उलोवचें देणें आनी एकल्याक ह्या भासांचो अर्थ सांगचें देणें. सगळें काम पवित्र आत्म्याचें. पूण ही सर्व देणी दिता एकलोच. देखून कोणेय मागोवंक जायना. न्ही एकलो सिम्याव म्हणलो आयलो पेद्रू सरशी जुवांव सरशी आमी वचता आपोस्ताच्या कृत्यांचा वचून 8 वळ 20 तुजो दुडू आनी तूं वस मोर म्हळें ताणें. मग दुडू आनी पवित्र आत्म्याक येवंक जायना. ऐका तवळ पेद्रून ताका सांगलें Acts 8:20 तुजो दुडू तुजे सांगता नास सावन तुजो वचूं. दुडू तुजे सांगता नास जावन वचूं. देवाचें देणें दुडवान मोलाक घेवयेत म्हूण तुवें लेखलें मू. देखून कितले पयशे दिवन फादर जेरी सांगता बसोन म्हाका ट्युशन दी जायना भिये नाकात. घेवंक जायना. हें पळय ही स देणी दिता कोण? तोच पवित्र आत्मा. आनी 12वी आनी 13वी वळ कूड एक जाल्यारी संदेश जायते आसात. आमकां एकवटावंक बाव भयणीनो. कुडीन कशें विश्व एकवटल्या त्या प्रमाणे पवित्र आत्मा विविध देणे आमकां एकवटायता. कुडीचे ते स संदेश जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्त थंय घडटा. आमी सोमेस्तांनी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक जायचे सोम्या समे. पवित्र आत्म्याचें काम जात कात लेखी नासतना, धर्म लेखी नासतना, उंच नीच म्हळ्यार लेखी नासतना, ग्रेस्त दुबळो म्हळ्यार लेखी नासतना, शिकपी अशिकपी म्हळ्यार लेखी नासतना, दादलो या स्त्री म्हळ्यार लेखी नासतना, भुरगीं या तरणाटे म्हळ्यार लेखी नासतना, हर एकल्याक एक कूड जावचे खातीर एक कूड सोम्या समे एकवटांत आसच्या खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला. ह्या जागेर हें काम जायचें. सगळ्यांनी एकवट आसाय. कसलो संवसारी रितीचो संबंध हांगा येवन वचो. पवित्र आत्मा तें तुमकां मुखार हाडना. आत्मीक संबंध मात्र, आत्मीक एकवट मात्र. देखून जात कात धर्म आनी कितें दुबळो ग्रेस्त तें पळय हांगा ना. सगळ्यांक एकच रितीन हें पवित्र आत्म्याचें काम.
देखून ह्या खातीर आमी वावरूंक आसा आनी हे वावरू करूंक तुका कोण दिता सकत प्रेरण पवित्र आत्मो देखून सायच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता पूण वो पवित्र आत्मो त्या शिसां समय नातलो देखून हे शीस भियान कांपोवन लिपोवन आनी कितें पळय आनी कावजेनेन काळो कांत आसले एक जुवांसो वंजेल आनी आवस्वर 20 वळ 19-23 त्या सायतारा सांजेर सुदैवांच्या बियान अळे जुदेवांचे बेन देखून वडलां सांगलें तुमकां पवित्र आत्मो जाय जाल्यार तुमी धैर्यादीक जायचे कॅमेराके भियोवचे न्ही सेवाकांके भियोवचे न्ही आनी तूं कोण पळय तुमकां वचनाका म्हणटा तांकां आनी कोणाकय तुमच्या वाड्यांतल्या गुरकाराक या आनी कोणाकय भियोवचे न्ही भियेता जाल्यार तुमकां पवित्र आत्मो खंडीत दिना देव खंडीत दिना देखून हांगा बरयलां हे जुदेवांच्या भियान आसले कित्याक तांचे थंय पवित्र आत्मो नातल्लो आनी तवळ जेजू तांचे मदे गांवांत येवन रावलो रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले जेजूक पळयतात ते कितें जातात मुखली वळ सांगता सोम्याक देखतस शी संतोष सम्याक देखचे म्हळ्यार आतां आमकां जेजूक पळोवंक जाता की तो पवित्र आत्मो तुज्या थंय आयल्या वेळार तो तुमचे समय रावतलो सदां काळ आसतलो म्हणा थंय वाचून काड जॉन चॅप्टर 14 and verse 16-17 जॉन 14:16-17 बापा लागीं मागतलो तवळा बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजत दाद दितलो तुमकां मजत दाद दितलो आनी हो तुमचे समय सदां काळ तुमचे रावतलो सदां काळ तो रावतलो तसो तो सता तो सत म्हणल्यार बापा सो सत म्हणल्यार जेजूचो आत्मो संसार ताका घेवंक संवसार ताका घेवंक सकाना कित्याक संसार ताका पळयना देखून आतां आमी हांगा जेजूक जिवन जालें जेजूक शिसांनी पळयलें आनी ते संतोश जाले वय मू आतां ते जिवन जेजूक आमी मनशा रुपार पळोवंक जाता ना न्ही पूण तोच सोमी आत्मो जावन तुजे ते येता आसतना नाम बेरांत कावजेने आकांत कोणी केदो व्हडलो येवन दी देखून जेजूक पळयता शिस संतोसले परतून जेजू कितें करता तांकां परत्यान दिसून तांकां म्हळें शांती तुमकां जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटा अशें म्हणून ताणें तांचेर श्वास सोडलो पवित्र आत्मो जावन आसा देवाचो श्वास पवित्र आत्मो जावन आसा जेजूचो श्वास भाव म्हयनो देखून तो आत्मो म्हणल्यार शब्दाक हांगा आत्म्या विशयांत हांव शिकोवन दिताना गुंडायन तुमकां आयकलां तें आत्मो म्हळ्यार न्युमा म्हळ्यार वारें न्युमा म्हळ्यार श्वास न्युमा म्हळ्यार जीव न्युमा म्हळ्यार आत्मो वारें पळोवंक जाताय श्वास पळोवंक जाताय जीव पळोवंक जाताय आत्मय पळोवंक जाताय देखून वाऱ्या बरी ताचें रूप तोय वाऱ्याचें रूप कोण तुमचो मांव तोय वाऱ्याचें रूप अशुद्ध आत्मो पवित्र आत्मे वाऱ्याचें रूप आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 1:1 दैवीक वारें उदकाचेर कितें आसतलें पासायो मारतलें गे ऐका आरंभाक देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली पृथ्वी निराकरण रीती आसली आदी सागराचेर अंधकार बरो नासलो आनी दैवीक वारें पळय न्ही हांगा जेजू श्वास सोडलो आनी म्हळें गेया पवित्र आतां कितें बरयलां सृश्टी आरंभाचेर दैविक वारें डिवायन विंड द ब्रेथ ऑफ गॉड स्पिरीट ऑफ गॉड पॉवर ऑफ गॉड म्हणून विविध बायबल आनी विविध शब्द वापरल्यात अर्थ तसो जेजून म्हळें गे या पवित्र आत्म्याक म्हणून तांणी तांचेर तांकां थापाट दिवना थापाट दिले कितें केलो श्वास दिलो आनी म्हळें गेया पवित्र आत्म्याक पूण तांणी श्वास दिला त्या घडये तांकां धैर्य दिलें जेजूक पळोवन जेजू आसतना मात तांकां धैर्य पूण ते भियेले जेजू स्वर्गाक सोडून गेल्या उपरांत ते भियेले देखून तांकां सत्राय दिली तुमी जेरुजालेमांतल्या भायर सरून वसा न्हय आयच्या पयल्या वचपांत कालचें न्हय एक्ट्स चॅप्टर 1:4 वाचा एक्ट्स चॅप्टर 1 and verse 4 देखून तो पवित्र आत्मो तुमचेर येता पर्यंत जेरुजालेमांतल्या भायर वसा नाका म्हण कित्याक म्हळ्यार ऐका एक पावटी ते सांगता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सरून वचनाये बघा बापान बसयल्ल्या देण्याची वाट पळोवन रावास आतां तुमी आयकलें घे या पवित्र आत्म्याक म्हणून जेजून तांचे श्वास सोडलो वय मू तांकां पवित्र आत्मो मेळ्ळे त्या घडये जेजू सांगता आसले तुमकां हांगा धैर्य मेळटा कदाळा तुमी मग्नांत आसतना थंय भायर गेल्या वेळार तुमी भायर गेल्या वेळार धैर्यादीक आसा जाल्यार कोण तुमचे सवय आसाजे तसो जेजू आत्म्या रुपार तुमचे सवय आसाजे आनी तांकां शिसांक केदाळ फावो जालें देखून जेरुजालेमांतले तुमी भायर वचो न्हय देवान बसयलेलें देणें तो तुमचेर धाडटा पर्यंत तुमी जेरुजालेमांत रावा जाय देवान बसयलेलें देणें कितें पवित्र आत्मो आनी वडो तुमी आयकलें पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा उज्याच्या जिबे रुपार तो पवित्र आत्मो देंवयल्ल्या उपरांत भियेले ते कावजेले ते लिपले ते काळोखान बसले ते कुळांक किळी घालून भितर रावले ते आज भाव म्हणून खरेंच पवित्र आत्मो तुज्या ते आसा तूं भियान हांगा लिपोवन रावा न्हय तूं धैर्यादीक जाताय मात न्ही तूं ताचो साक्षीदार जाताय तूं सुवार्थेगार जाताय तूं धर्मदूत जाताय तूं ताचो खरो शिस्त जाताय तूं ताचो खरो पाटलावदार जाताय देखून ह्या घडये
तुमकां दुसरें कितेंय ना जाल्यार व्हडणी हाजे बरी दाविदा बरी मागा कितें मागलें ताणें ती एक वळ वाचून काड परत्यान साम 51 वर्स 11 and 12. तुझे मुगलो काढून म्हाका भायर तुजे घाली मुखलो नाका. म्हाका काडून भायर घाली नाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडसो तुजो काडी पवित्र नाका. आत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. तुझ्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका हा दी. त्या सोडवून येसो संतोष पवित्र आत्मो तुमच्या थंय आयलो तर सोडवून सुटका स्वतंत्र ना कंत ना बेजाराय ना इराराय ना भिरांत कावज्यानी आकांत कांयच ना. सोडवून येसो संतोष दिता तुका पवित्र आत्मो. कित्याक पवित्र आत्म्याची एक फळ जावन आसा संतोष आनी एक फळ जावन आसा मोग आनी एक फळ जावन आसा ती वाचून काड. सो पवित्र आत्मो तुजे थंय आयल्यार ही सक्कट तुजे थंय बरोवन येता कशें जेवल्या उपरांत पळय बरें करून बरें रुचीचें जेवलय आनी बरो देंग काडलो कुकन. पूण आत्म्याचे फळ हे आत्म्याची फळां तुजे थंय दिसून येतात कशी मोग, मोग तुजे थंय, संतोष, संतोष तुजे थंय, समाधान, समाधान तुजे थंय, स्वस्निकाय, स्वस्निकाय तुजे थंय, दयाळाय, दयाळाय तुजे थंय, बरेंपण, बरेपण तुजे थंय, विश्वासीपण तुजे थंय, बळेपण तुजे थंय, स्वदमन स्वनियंत्रण हें सक्कड ही पवित्र आत्म्याची फळां. ही पवित्र आत्म्याची फळां तुका तयार करतात तुज्या आत्म्याची बाचावी जोडूंक. पूण पवित्र आत्म्याची देणी तुका आसा जाल्यार ती तुजे पासत न्ही, ती हेरांच्या आदाया पासत. हेरांक ती फळां तांणी उत्पन्न करच्या पासत. ही देणी तुका म्हाका आमकां दिल्यांत. ह्या देण्या मुखांत हेरांतय ती पवित्र आत्म्याची फळां आमी उपजाशी करच्या पासत. देखून हें देणें मेळ्ळ्यार तें पूर्ण दवरूंक न्ही भाव भयणीनो. हेरांच्या आद्या पासत म्हणजे हेरांनी त्या पवित्र आत्म्याक देण्या रुपार स्विकार करून पवित्र आत्म्याची फळां तांच्या जिवितांत तांणी जोडून येतेश्ट फळ दिवच्या खातीर. देखून देव कशी व्हरता आमी सगळ्यान ताची भुरगीं जायची म्हणून जांकां ताचो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरता ती जातात देवाची भुरगीं. देखून आयच्या दिसा सर्वांक आमकां तसो पवित्र आत्मो सोलोवन व्हरून दी म्हणून मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता तुझ्या सेवेक मुझे जीवित तुझ्या सेवेक मुझे जीवित मोगान तू स्वीकार कर मोगान तू स्वीकार कर काणिक जा मुझे सर्वस्व काणिक जा मुझे सर्वस्व समर्पिता जेजू समर्पिता समर्पिता जेजू समर्पिता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं तुमी मागात. तुमच्या नावाने बलिदान आपल्या अमरात आणि महिमेक आमच्या विचारांच्या सेवेच्या देवा सर्वस्व म्हणून स्वर्गीच्या मोगळा बापा करेंस तुझ्या पवित्र आत्म्याद्वारे तुवें आमकां हांगासर एकवटायला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हर एकल्या तें तो पवित्र आत्म्यान बिडार करून त्या वरवीं आमी हो संबंध हो एकवट सदांच उरोवंक मात न्ही त्या वरवीं एकवटान सदांच तुका महिमा दिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजो उभारुया सर्वेस्पराय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदुरान सरस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावर हांव खार म्हज्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Pove, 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 दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या
जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे एका जय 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 उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेचात उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारो वतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गोड परगत जिसु जीवन सारा जिसु नव्या बापाच्या मरणासून ताचे पुनर्जीवनपण आमी भक्ती निवडा आस करता म्हजी जिवित सुंडी सडवची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सोबतीला आमी सुमेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर केप्रीतमेचे विस्तारलेले तुजे पयस तुमचे देव पर जेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता सुमी सोडवून दामोळ केल्ल्या बावट सवे आमचे बावट गट कर तेर कर त्यास एकवटांत आमी जे शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर त्यास सदैव एक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया खर म्हणून आमी मागता. आमकां मरे देवाची सांगाते भगवान धर्मदूतान सर काळी तुका मनवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज सकाळी तुझी खुशी सकाळ जावं तशी संसारात जावं आमचो दिसपडटो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्या तशें आमची पातळा घोस आनी आमकां दाळणे पडोवरी नाका पूण वायटांतल्यान सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवारांतलें अवघडांतलें सैताच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मोरणांतलें सताच्या कोडपणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेस्क्याच्या आशांतलें मारेकार कैसे पिडेस्टिडेंतलें सताच्या काळोखांतलें सरीतीच्या आपयांतलें सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्त काय ददोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशल काय तशें लानवी काय तुमकां दे. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून दरा जेजू क्रिस्ताचें आनी बरो शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतें सर पातकांतलें तूं सुटे आनी सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशे पारमें तिका आनी आमकां शांती दिन एक व्हडान सांबाळ. तुजे नाराज वर्सां येता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसो एका शांती दिया शांती तुमकां. देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेव करता ती आमच्या जडत्यांनी कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या कुडीचेर तुजो आशिर्वाद देवन येवं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराच्या नेमा सरोंचें पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. Jésus, tu es qui, car
काळजान म्हज्या आशेता समजा तुका जेजू येतो बेगीन काळजान म्हज्या आशेता समजा तुका तुझा लाय कांचरगेचे बेवंतान बगोवचे तुझा लाय कांचरगेचे बेवंतान बगोवचे देवी सस्ते सदा करचे काळजान घेवन सोमिया तुका आवाशता जिणयेन म्हज्या सदा तुका लागता सारतान तुझ्या पोसतो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका काळजान घेवन सोमिया तुका आवाशता जिणयेन म्हज्या सदा तुका लागता सारतान तुझ्या पोसतो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका तुझ्या जिणवाक येता तुजे संगी हांव रावता मोगान जीव आदार म्हाका तुझ्या जिणवाक येता तुजे संगी हांव रावता मोगान जीव आदार म्हाका बाग मुझे के होते उंडरो पातो कसेंचे बाग मुझे के होते उंडरो पातो कसेंचे मांका सोका सावर पोचे काळजान घेवन सोमिया तुका आवाशता जिणयेन म्हज्या सदा तुका लागता सारतान तुझ्या पोसतो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका काळजान घेवन सोमिया तुका आवाशता जिणयेन म्हज्या सदा तुका लागता सारतान तुझ्या पोसतो म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका सोमिया जाय तुजो संगात म्हाका प्रार्थुया बापा वर्तो संतोष आज आमकां 3 दीस तुवें आमकां हांगासर तुज्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर एकवटायले मात्र न्ही तुवें आमकां दिल्या ध्येया मुखांतर तुका महिमा दिवंक तशेंच हेरांच्या आदाया पासत तो हे मागणें चलोवन व्हरूंक तुजें उतार धैर्यान प्रगट करूंक मात्र त्या उतरा मुखांतर सर्गीची जाणवाय जोडूंक की तुवें आमकां वाट उक्ती केली आनी कितें बरेंपण आसा तें सकड तुज्या पद्दत जेजू तें तुवें आमकां साक्षात तरान पळोवचें भाग्य तुवें आमकां जोडून दिलें देखून ह्या फुडां संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसूंक ताजो फाटलाव करूंक ताजो मोग करूंक आनी ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मो जोडून सदांच तुका कितें मानता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पाव तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्वपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेळच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स केटरसाचेर त्या जेवणा खातीर उदारपंत केल्या दानीचेर हांगा सेवाक दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन देवाचे वता सत मानून जेजू वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार